वास्कोत बेकायदेशीरपणान ठोक नुस्तें विक्री चल्ल्या आनी ताका लागून पारंपारीक नुस्तें विक्रेत्यांक गिरायक जायना. आदी पयली ठोक नुस्तें विक्री बंद करात अशी मागणी नुस्तें विक्रेत्यांनी केल्ली. तांच्या मागणेची दखल घेवन फाटले 3 दीस ठोक नुस्तें विक्री बंद केली. बुधवारा सगळ्या नुस्तें विक्रेत्यांनी नगरपालिकेत वचून नगराध्यक्षांची भेट घेतली आनी बेकायदेशीर नुस्तें विक्री कायमची बंद करची ना जाल्यार नगरपालिका इमारतीत बसून नुस्तें विक्री करतले अशी शिटकावणी नुस्तेकारांनी दिल्या. पार्टी येयलोले हें जें पळय इलिगल नुस्तें विकताय होलसेल आहलो हो 2 दीस जालो बाब लियोन इनिशिएटीव घेवन जावं बरें दिसलें. आयज देखून तेणें तुरंत आपले ऑफिसर हाडून तेंचे तो कितें पेंडल घालिल्लो भायल्यान कितें पेंडल घालिल्लो आसलो इल्लिगली तोवूय आतां हूंय तेणें मोडला आनी आमी तेच्या ऑफिसान बसून आसले. ऑफिसरान तेका मोडटा आसून व्हिडियो आनी कितें फोटो बोटो सगले काडून धाडलोले. सो आमकां आतां लियोचेर मातसो होप अशें दिसला की हो एक बरें काम कोत्ता आनी तेणें आयज देखून आतां देखून आमकां बसोन सांगलां की आपूण तुमचें बरें आसा. कित्याक जेन्ना मार्केटान टॉयलेट आहाय ते टॉयलेटींतले नोड जावं बेशिनां हीं देखून चोरून येयलीं जाल्यार आमी ते कडेन एक रिक्वेस्ट केला थिंगा तूं एक बरो एक वॉचमॅन आनी सेक्युरिटी कितें बरो दवरचो. कित्याक हे भाशेन हे नोव हे बेशिनां टॉयलेटींतले चोरून येयल्या हीं बायलां थंय नुस्तें विकपाची टॉयलेटी आयज बरी ना जाल्यार आनी सुविधा म्हूण ती बरी ना न्हू अशें आमकां दिसता. सो तेणें आयज लियोनूय आमकां सांगलां की हेंवूय आपूण सगलें जाता तितले बेगीन जाग्यार घालतलो म्हूण हे नोड ना जावं टॉयलेटी उदो कितना तशेंच ते मार्केटान जायत जाणां कस्टमर जे नुस्तें घेवपा येताय ती पडलें जायत पाटी स्लीप जावं तेणें आतां कितें सांगलां आमकां आपूण तें धाडून ती जमीन जी पळय स्मूथ आसा ती रफली करून दितलो म्हूण हेंवूय तेणें सांगलां. पयलो आमी तेका देव बरो कितें म्हणटाय देव बरो कर कितें म्हणटाय लियो बाबा हें जें पळय नुस्तें आयज तुवें 2 दीस बंद केलां हें आमकां सदेकाल सदांच बंद जालो जाय. ही आमची भाव भयणां नुस्तें घेताय ती म्हजे वेल्यान आपले डिमांड घायलो की होलसेल मार्केट बंद करचो. आतां लास्ट 3 दीस जाले आमचे AMI आमचे ऑफिसर बरें काम करताय ते बीन 3 दीस जाले बंद केली. मागीर आयज तेंचो पत्र घेवन आसलो की तेंची ती वयरसून पेंडल आसलेले तें आज हांवें इंस्ट्रक्शन दिलें तेंकां तेंय काडलां. हेजे फुडें तेंक कितें जाय तेंगे कितें जाय तेंगे डिमांड कितें आसा की तेंकां गिरायक जायना म्हणटा होलसेलान लोक वयता आनी तेंकां गिरायक जायना मार्केट एकूच मार्केट अंडर 1 रूफ आसपाक जाय म्हणटा. तेमी आतां तेंचे मार्केट जातली आतां फीश मार्केट तेन्ना जातली तेन्ना तेंगे तेंगे डिमांड आमी कितें आसा तें करपाचें की होलसेल बी बरें होलसेल तेंगे एक्चुली तें इल्ली गेलो तें आमी बंद करतले आनी तें आमी आसूं मात तेमी सांजचे ते कितें म्हणटाय सांजचे 6 उपरांत आमची जेन्ना ड्युटी आमची AMI ड्युटी काम जाता तेंचे तेंकां ड्युटी टायमींग आसता. मागीर आमी पुलिसीकूय काय आयला पुलिसी PI कपिलाक सांगला कपिलूय कपिलान सांगलां आपूणय हें करतलो सिलींग करपा तें आमी तेंकां सांगलां की 3 मिनटां 4-5 ओपन जाता ओपन जाल्यार आमी तेंकां सील करतले तें आमचें हें आसा कित्याक हांवें तेंकां ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिलोलें आसा सिओन सिओन इंस्ट्रक्शन दिलां की तेंकां सिलींग करचें ओपन जाल्यार आनी रस्त्याचे रस्त्यार नुस्तें सेकेंड कितें आसा तेंचे रस्त्यार कोण लांबण नुस्तें विकता तेंकां हांवें काल पासून हांवें पुलीस घालून तेंकां जाणयलेले हांवें ती पत्ती बसताय पूण तेंच्या ते पुलिसी सांगताय की ते जाणयले पत्ते येताय म्हूण. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.